बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीर आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू आज 7 तारीख सोमाराचो दीस जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू बवरतो दीस सोम्यान आज आमकां फावो केला. ह्या सकाळच्या वेळार त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया, कित्याक तोच जेजू आमचो गुण करणार जावन आसा. कित्याक म्हणल्यार लूक चॅप्टर 6 वर्स 6 to 11 लुका प्रमाणे सुवार्थांत 11 वळी पर्यंत म्हणटा की आज आमकां देवाचो तो जेजू गुण करणार जावन आसा. आकुडलेल्या हाताच्या त्या व्यक्तीक म्हणटा की जेजू तुजो हात नीट कर. आज तो जेजू आमकां गुण करतलो जावन आसा. एक घडीभर ह्या सकाळच्या वेळार त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया. मोगाळा जेजू, हो सोमाराचो दीस आमी तुज्या हातांत समर्पण दिता. ह्या सकाळच्या वेळार तुझे उतर आयकोनच्या पयलींच म्हजें काळीज, म्हजें मन, म्हजी जिबीत हांव तुज्या हातांत दिता. ह्या सकाळी हांव रात पर्यंत तूं म्हाका राख आनी सांबाळ. कशें त्या सिनोगोगांत त्या आकुडलेल्या हाताच्या व्यक्तीक तुवें तुजो हात नीट कर म्हणलें की, तशेंच आज म्हजे भितरूचे अडकळ्यो उण्या पळोवन असकत काय म्हजेतान पयस कर म्हणून हांव तुज्या लागीं परतून मागता. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमचे उतार जावन आसा जेजू गुण करणार. आमी आयकला, अनुभव केला, हर एक घडी आमी अनुभव करनच आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू हे अनुभव केल्ले सकत आमचे भितर ऋतू जायचे, रोंबाचे. त्या खातीर म्हणटा की आमकां जेरोमिया प्रवादी पुस्तकांत 20:11 म्हणटा की पूण एक बळवंत विरा सारको सर्वेस्पर म्हज्या सवे आसा. कशें आसा? एक बळवंत विरा सारको सर्वेस कोणा सवे आसा? म्हज्या सवे, तुझ्या सवे, म्हज्या सवे आज तो सर्वेस्पर आसा. प्रायज द लॉर्ड. ह्या सोमाराच्या दिसा त्या सर्वेस्पराक बळवंत विरा सारको अनुभव कर तूं. म्हज्या मोगाचे न्हू तुका वेताना येताना भेद दिसता, खंयचे कश्ट, प्रॉब्लम्स लेफ्टाक आनी रायटा आसा. आज तुजो आनी म्हजो देव एक बळवंत विरा सारको म्हज्या आनी तुज्या सांगात आसा. प्रायज द लॉर्ड. हालेलुया. परत म्हणटा की आमकां देवाचें उतर देखून म्हजे दुस्मान आदलोवन पडटले. केदाळा तुज्या देवाक बळवंत विरा सारको तुज्या सांगाता आसा म्हूण तूं एक्सेप्ट करते, स्वीकार करते, अनुभव करते. त्या दाळा तुझे दुस्मान तुझे जैत वरूंक शकचे ना. तूं कोण दुस्मान? मनशा न्ही. म्हज्या मोगाचे न्हू पातकाचे सांकळे वायटपण, खोटेपण, मेळेपण हे आज सोमारा दीस आमचे जैत वरूंक जावचे ना. त्या खातीर सोम्याक सांगया, सोम्या तूं म्हजो एक बळवंत आदार जावन आसाय. कित्याक तुवें बळवंत विरा सारको म्हज्या जिवितांत आसाय. त्या खातीर सोम्या हांव कित्याक भियोंक शकता, कोणाक भियेतलो, कित्याक तूं म्हज्या सवे आसाय. प्रायज द लॉर्ड. परत म्हणटा की आमकां आनी ते म्हजे जैत व्हरचे नात आनी लजेन भरतले, कित्याक ते सुफळ जावचे नात. कित्याक तुजे खंयचेय दुस्मान तुजे बरोबर झूज मांडचे नात आनी ते तुज्या जिवितांत सुफळ जावचे नात. प्रायज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या मोगाचे न्हू हांगा पळया जेन्ना आमकां लुका प्रमाणे सुवातां 11 वळी म्हणटा की जेजू सिनोगोगांत परतून शिकोवंक गेल्ल्या वेळार परतून शास्त्री आनी फारिजेव ताचेर दिश्ट घालून रावल्ली. कोणाचेर? जेजूचेर. तेन्ना एक आकुडलेला हाताचो व्यक्ती थंयच आसलो. जेन्ना शाबताचो दिसा आमच्या जुदेवांचे जायते रुल्स आसा, तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू जेन्ना जेजू त्या व्यक्तीक पळयत आसतना कितले दीस ताचो हात वयर मारूंक जायना, जावं फुडें जेवंक जायना, जावं फुडें कश्ट जाता तो मनीस, त्या व्यक्तीची भिरमत पावली. जेजू भिरमत पळयली आनी म्हणटा की मुखार ये. आनी शास्त्रांचे आनी फारिजेच्या मतीं कितें आसा तो जेजू जाणा जावन म्हणटा की आज शाबत आसा, आज शाबतच्या भाग्यवन दिसा बरें करची कायदो आसा की मनशाक ना कश्टलमच्या सोड सोडचो कायदो घे. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या व्यक्तीची भिरमत पळयलो जेजू त्या शास्त्राक आनी फारिजेक सवाल घालता आनी त्या व्यक्तीक म्हणटा मुखार ये, तुजो हात नीट कर. तक्षण ताजो हात नीट जालो. म्हज्या मोगाचे न्हू आज तेच जेजूची सकत ह्या सोमाराच्या दिसा हांवें तुवें अनुभव करूंक जाय. कित्याक तो बळवंत विरा सारको म्हज्या आनी तुज्या सांगाता आसा. हालेलुया. परतून म्हणटा की आमकां जेरोमिया चॅप्टर 17 वर्स 14 जेरोमिया प्रवादी पुस्तकांत 17-14 वळी म्हणटा की सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातालो. म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें. कित्याक हांव तुजी स्तुती करता. आज सोमाराच्या दिसा
सर्वेस्परा म्हाका तूं बरो कर आनी हांव बरो जातालो. दुसरे म्हजे तारण कर, म्हाका तारण लाभतली, कित्याक हांव तुजी स्तुती करता, हांव तुजी स्तुती करता. हील मी लॉर्ड अँड आय शॅल बी हील्ड. सेव मी लॉर्ड अँड आय शॅल बी सेव्ड. यो माय प्रेज, यो माय प्रेज. हर एका वेळा हांव तुका स्तुती. आज सोमाराच्या दिसा त्या सुमे स्तुती करा. वाकणा तो गुण करणार जावन आसा, तो गुण करणार जावन आसा. परतून एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 25 म्हणटा की आज तुजी पिडा शिडा तुजे तोंड पयस वेतली, कित्याक की देवाचे तो म्हणटा की आनी पिडा शिडा तुमचे तोंड पयस करतलो. ती पिडा शिडा तुमचे तोंड पयस करतलो. त्या खातीर जेजू ह्या संवसाराक आमची पिडा शिडा पयस करूंक आयला. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू, जेजू गुण करना, जेजू अद्भुतां करतलो. जेजूची गुण जावची सकत दिसान दीस आमी अनुभव करता. म्हज्या मोगाचे न्हू, ती आमच्या भितर दवरूंक जाय. यो माय प्रेज, यो माय प्रेज. हांव तुका अर्गायता, हांव तुका अर्गायता. आज तुवें केल्ल्या बऱ्यापणाक ल्हानशें कितें तकली दूख म्हजी बरी जाली, हांव तुका अर्गायता जेजू. म्हज्या काळजांत जायते दुखतलेच, हांव तुका अर्गायता जेजू म्हाका बरें केल्या खातीर. आज सोमाराच्या दिसा सकाळी तो सांज पुरे रात मातशें म्हाका राखता आसय, हांव तुका अर्गायता. यो माय प्रेज, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 32 वर्स 39 देखून पळय, आतां हांव मात्र एकलोच देव तुका बरो करूंक शकतलो. एकलोच देव, म्हज्यान सगळें साध्य आसा. मरण दिवंक, मरण घेवंक, मोडूंक आनी उबें करूंक सगळी म्हज्या लागीं पदवी आसा. हांव एकलोच देव, हांव एकलोच देव. म्हज्या मोगाचे न्हू, ही बरोवसाची उतरां बरोवन दवरा, वाचा. कित्याक हेतून आमकां धैर्य मेळटा, घटाय मेळटा. आमचो भावार्थ आनी चड घट जाता. परतून म्हणटा आयजाय चॅप्टर 38 वर्स 16. आयजाय चॅप्टर 38 वर्स 16. सर्वेस्पर आपल्या मनशाची जतनाय घेता, ती जियेतली आनी थंय आसा सगळो ताच्यो आत्म्या वरवीं जियेतली. कित्याक देवाच्या आत्म्यातय ती जियेतली आनी सगळ्या लोकांची तो जतन घेता. सगळ्यांची कश्टातल्यांची, वजन वयतल्यांचेर, दुख्यान आसल्यांचेर, पिड्यान आसल्यांचेर, असम सगळ्यांची तो जतन घेता. त्या खातीर ह्या सिनोगान कितले पिडेस्त आसली, त्या पिडे पैकी एक आंकुडलेल्या हाताचो तो हात नीट करूंक जायनातलो, जावं स्तुती करूंक जायनातलो. त्या व्यक्तीचे जेजूची दिश्ट गेली आनी म्हणटा ये मुखार, हांव तुका बरें करता. आज सोमाराच्या दिसा म्हज्या मोगाचे न्हू, आज आयजाया प्रवाच्या पुस्तकांत 38 वर्स 16 म्हणटा सगळ्यांचेर ताची नदर आसा आनी तो ताची जतनाय करता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज आमचेर जावं आज तूं आयसीयूंत आसा, जावं तुज्या कुटुंबाची कोणी आयसीयूंत आसा, आज हेवी टेन्शन तुज्या मतींत आसा, ह्या सोमाराचे सकाळी फुडें जेजूच्या हातांत समर्पण दी. आज राती भितर ताची महिमा तूं पळयतले, आज राती भितर ताची महिमा तूं पळयतले आनी हे उतार क्लेम कर. जेरेमिया चॅप्टर 33 वर्स 6. पूण हांव तांकां वखद आनी सवस्काय हाडटलो, हांव तांकां बरी करतलो आनी तांकां उदंड मापान शाश्वत शांती दितालो. आज सोमाराच्या दिसा उदंड मापान शाश्वत शांती तो देव म्हाका आनी तुका दिता. आज तो बरें करता. ताचे उतार आमी प्रॉमिस आमी रिपीट करया. म्हज्या मोगाचे न्हू, परतून आमकां देवाचे उतर म्हणटा की साम चॅप्टर 107 वर्स 20. कीर्तन 107 वळी 20. साम चॅप्टर 107 वर्स 20. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. प्रेज द लॉर्ड. आपले उतार धाडणं, आमचे दोनी हात आमी उक्ते दवरया. म्हज्या मोगाचे न्हू, आपले उतार ताणें आज सकाळी फुडें आमच्या कानार पडशें केला आनी तेची महिमा आज अनुभव करूंक आमकां आज ताणें आज सकत दिला, बळ दिला आनी तेची उतरां आमकां घट केला. आज आमी ताचे उतार आमी मानून घेवया. आज सकाळी तो रात पर्यंत ताचे उतार आमी मानून घेवया, कित्याक ताचे उतार दान ताणें आमकां बरें केला आनी खंडीत जावन तो जैत आमकां आज लाभयतलो. आमचे हात आमी उक्ते दवरया, दोळे आमचे धांपया, त्या सुम्याक आराधन करया आनी सांगया, सुम्या हांव तुजो मोग करता, कित्याक तुवें म्हाका आज एक भरोसाचे उतार दिले. आज तूं म्हज्या सांगात आसा. चिंतूक ना, देखूक ना, ये दोळ हांवें भोगूंक ना. असलो अपरमीत मोग
मोग असलो परमेश्वर चिंतूक ना देखूक ना ये दोळ हावे भोगूक Heal me, Lord, and I shall be healed. Save me, Lord, and I shall be saved. असलो You're my praise. परमित You're my praise. You're my praise. जेजू सो परमित त्या कुडलेल्या हाताच्या व्यक्तीचेर तुवें दया दाखयले. तुम्ही आज मुचेर दाखय. आमचे दोन्ही हात वयर बांदून म्हणुया, थळनासलो गडनासलो अपरमित मोग आज एक मुचीत मेळनासलो जेजू सो अपरमित मोग चिंतूक ना देखूक ना ये दोळ हावे भोगूक ना अपरमित मोग म्हज्या जेजू. असली दया माया चिंतूक ना देखूक ना ये दोळ हावे भोगूक ना सर्गीच्या मोगाळ बापा जेजूच्या नावान आज आम्ही मागता बापा काकूळ करायचे जेजू क्रिस्तची गुण जे सकत या सोमाराच्या दिसा आमच्या कुडीचेर आमच्या जिविताचेर आमच्या आत्म्याचेर देवाने उदे सगळ्या वाईटांतून विघ्नांतून केस्तांतून खरगांतून हरमारांतून खंयतावन येता म्हाका आदार. Psalm 121 verse 1-2 सर्वेस परतून येता म्हाका आदार. आयच्या दिसा सोमाराच्या दिसा त्याच सुमेतून म्हाका येता आदार. ताणे रस्ता सर्ग आनी संसार आज ताच्या उतराद्वारी म्हाका गुण सकत देवान येता. जेजूच्या नावान आज आमकां सुटका सडवण बादशाह आमी मेळोन दी म्हणून आज आमी मागया. थँक्यू लॉर्ड. असले शान समाधान दैविक सकत आमच्या कुडीचेर वळून द्यायचे दिसा आमी भायर भितर वेता आसतना तोच तुमी आमकां राखून दी आनी सांबाळून दी. असले शान समाधान म्हज्या मोगाचें न्हू आज सांगया आमी Jeremiah chapter 17 verse 14 heal me Lord and I shall be healed. Save me Lord and I shall be saved. म्हज्या मोगाचें न्हू आज बरो दीस तो जेजू तुमकां फावो करून दी. आमेन.